देशानुसार खूपशे कष्ट घेतले ही स्कीम जी आसा पळय न्ही ती प्रॅक्टिकल हातूंत हाडपाक आनीक सगळे शासकीय अधिकारी हांवें सुरवातीक म्हटलें पळय आनी तुमकां पयलीं रिफर केलें इतलेच खातीर की फाटल्या जवळ जवळ 40 वर्सां हांव राजकारणाक आसा आनी 40 वर्सांच्या राजकारणांत हांवें बरेच वेळा आयकलें मुणकार केस काही लोकांनी मामलेदारा कडेन मुणकार केसी भरल्यो थोड्या आपल्यांनी जे कोण शादूर आशिल्ले ताणें आपल्याला ती मुणकाराची सनदी घेतली पूण बरेच लोकांनी पुढाकार घेतलो ना त्या स्किमीचो फायदो घेवपाक आनी किंबहुना म्हाका दिसता की डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडल्यान इतिहासांतलो एक असो कायदो गोंया खातीर आनी गोंयच्या बहुजन समाजा खातीर बारीक लोकां खातीर निर्माण करपाचें एक भाग्य जें आसा पळय न्ही तें तांकां मेळ्ळें आनी ताणें हो कायदो जसो पळय तो कायदो केल्लो लक्षांत घेयात ही सनद म्हटल्यार सादें कागद न्ही हांव तुमकां सांगता खुद्द म्हजें घर कामाक्षीची जमीन जी आसा त्या जमनीत आईन दादान बांदिल्लें मातयेचें घर आशिल्लें मेळ्ळें कितें जाता फक्त उतर बांदात तुमी न्ही अशें म्हणून बांदलें तांणी 1963 आनी तेन्नाच्यान आमी सुशेगाद नांदतात सुशेगाद रावतात सगळे भाव हांव नंतर मागीर कॉलेजच्या निमित्यान वयर कॉलेज कॅम्पसांत रावली ती गोश्ट वेगळी पूण तें जुनें घर जें आमचें आसा पळय न्ही तें जुन्या घराक कितें दुरुस्ती करपा जाली जर जाय जाल्यार आमचे कडेन दुखमेन कांय ना त्या वेळार आई कडेन नाशिल्लें दादा कडेन नाशिल्लो आनी नंतर मागीर हांवें लक्ष घातलें ना तर त्यामुळे तें घर जें आसा पळय न्ही कामाक्षीच्या देवीच्या कृपेन आमी वावुरतात रावतात वास्तव आमचें आसा पूण आमचे मुखार जर दुरुस्त करपा जालें जर जाय ताका एखादी बेतो घालपा जालें जर जायत कॉन्क्रीट घालपा जालें जर जायत म्हणजे दुखमेन कांय ना अशें एक म्हजेंच घर न्ही अशीं कित्येक घरां आसतलीं म्हजो अदमास असो आसा की सादारण आमची 5 ते 5.5 लाख कुटुंबां आसात गोंयांत तातूंत भितर कमीत कमी 1000 घरां अशीं आसतलीं की स्वताच्या जागेर ते बांदल्यात पूण दुखमेन कांय ना भाटकाराक सांगून पयलीं भाटकार आशिल्ले पळय न्ही ते बांद शंकर बांद रे ते काजूमळा बांद ते आंब्या कडेन बांद ते पणसा कडेन बांदलीं अशीं घरां पूण ताका जो दाखलो कितें जाय ताका डॉक्युमेंट जे कितें जाय कागदपत्र कितें जाय ते करून आमी एखादी कोमुदादी जमनीत कोमुदादी लक्ष दिलें ना एकट्यान ह्या दोंगराचे कुशीन बांदलें त्या कुशीन बांदलें थंय आड्या भितर बांदलें आनी ही सगळीं घरां रावतात आमी ना अशें न्ही पूण जसो कायदो बदलता जसो तेंप वता लक्षांत घेयात की ह्या सगळ्या कागदपत्रांची गरज पडटा आनी म्हणून म्हजी एक नम्रायेची विनंती सगळ्यांक जी सनद तुमकां आज मेळटली आतां ताचे पयलीं एक काम करात तें म्हटल्यार लॅमिनेशन करून घेयात कारण ही सनद जी आसा पळय न्ही ती पिढ्यानी पिढ्या तुमचे कडेन उरपाक जाय तुमचे कडल्यान तुमच्या भुरग्यां कडेन उरपाक जाय भुरग्यां कडल्यान परत मुखाल्ल्या भुरग्यां कडेन उरपाक जाय आनी त्यामुळे खूब म्हत्वाचो डॉक्युमेंट हो जशें आमी सर्वे कागद म्हणटाले पळय न्ही तशे पद्दतीन हे सर्वेचे कागद ही सनद जावन आसा जी प्रत्येक कुटुंबाक मेळिल्ली आसा आज जवळ जवळ म्हाका दिसता 500 ते 1000 लोकांक सनद मेळिल्ली आसा आनी एक तुमकां विनंती करता आनी ती म्हटल्यार जे वाड्याक तुमी रावता तुमचे शेजरा जो कोण ताकाय सांगा ते फॉर्म भरा म्हणून नक्कीच आमी आमदार म्हणून सरपंच म्हणून पंच म्हणून काम करतलेच जागृताय करतलेच पूण त्या बरोबर तुमी सुद्दां पळय न्ही ते तुमचे शेजारी कोणा ताका सांगप कारण लक्षांत घेयात की म्हजी घर ही येवजण जी आसा पळय न्ही ती आमकां मुखाल्ली 20 वर्सां 30 वर्सां आमकां मुखार व्हरपाची ना आमच्या मुख्यमंत्र्याचो आवडो आसा उमेद अशी आसा की अंदूच्या वर्स 2026-27 भितर जितली म्हणून घरां गोंयांत आसात ती 20 कमी कार्यक्रम आसूं कोमुदादी जमनी आसूं स्वताच्या जमनी आसूं प्रायवेट जमनी आसूं हे सगळे जवळ जवळ 6 ते 7 तरी कॅटेगरी आसात हे सगळ्या लोकांक हो घराचो आसरो जो आसा पळय न्ही ताजो अधिकार दिवचो आसा म्हणून जेणे करून जेन्ना जेन्ना तुमच्या मनांत येतलें की तुमगेलें घर जें आसा पळय तें नळ्याचें आसा बदलपाक जाय मातयेचे वणटे आसा बदलपाक जाय कॉन्क्रिटाचें काम करपाक जाय खांबे काडपाक जाय हे सगळें काम जें आसा पळय न्ही तुमी बिंदासपणान करूं शकतले फक्त पंचायती कडेन वचून लायसन्स घेवपाचें जे सनदीच्या आदाराचेर तुमकां सहज मेळूंक शकतलें सनद ना जर जायत जाल्यार उदाहरण बाबा अलेक्सान सांगलां तशें सरपंच म्हणटालो बांद रे म्हणून आनी शेजाऱ्यान कंप्लेन करता मागीर तो सरपंच नोटीस काडटलो बंद कर म्हणून हय जाता की ना अशें पयलीं बांद म्हणटा पूण जेन्ना एखादी शेजारी कंप्लेन करता की म्हगेलो शेजारी आसा तो घर ताणें मोडला आनी तो तुगेलें कंस्ट्रक्शन करता बेकायदेशीर कंस्ट्रक्शन करता अशें म्हणून तेन्ना तोच सरपंच जो आसा पळय न्ही ताका नोटीस काडची पडटा आनी म्हणून ही सगळीं लफडी जी आसात पळय न्ही ती पयस करपा खातीर ही सनद खूब म्हत्वाची लक्षांत घेयात आनी म्हणून आमी एक जागृतकाय जी म्हणटा पळय न्ही ती गोंयांतल्या सगळ्या वाड्यांनी करपाक जाय शहरांतल्यान सुद्दां आनी लोकांक सांगपाक जाय हे फॉर्म जे म्हजे घराचे फॉर्म आसा पळय न्ही ते भरून घेयात म्हणजे शासकीय अधिकाऱ्यांक विनंती आसा की हे सगळे फॉर्माक प्रायोरिटी दिवची सुटसुटीतपणान करचें आनी जात तितले चडांत चड सनद जी आसा पळय ती आमी लोकांक दिवपाक पळोवया जेणे करून एक सोबीत गोंय आसाच सुंदर गोंय आसाच पूण त्या गोंयांत रावपी गोंयकार जो आसा पळय न्ही तो सामको सुशेगाद रावता शांत रावता अशे पद्दतीचें आमकां वातावरण तयार जावपाक जाय आयच्या दिसाच्या निमित्यान तुमकां सगळ्या मना पासून परबीं दिता आनी म्हजी ल्हानशीं उतरां सोंपयता परत एकदां माननीय मुख्यमंत्री आसात पळय न्ही बहुजन समाजा खातीर एक उद्धाराचें खूब मोठें उद्धाराचें काम तांणी केलां अशें म्हणून त्या बद्दल म्हजी स्वताच्या पासून हांव तांकां मना पासून देव कर म्हणटा आनी म्हजी उतरां सोंपयता जय हिंद.